हांव वेजिटेबल मार्केटान गेलो. वेजिटेबल मार्केटान पळयत जाल्यार थिंगा कोण थिंग हें उदक व्हांवता. थिंगा कोण एकदम हॉटेल आहाय, कोण हें आहाय, कोण मटकी दम आहाय. मटकी फूल फूल स्विंग चलताय. कोण थिंगा मागीर फ्रायडे दीस थिंग नमाज बी चलताय दम. आनी थिंगा मागीर तेमी कॅबिन्स केल्लो कडेन आहाय. ह्या लोकांक कॅबिन बी केल्लो कडेन आहाय. विजयन पयले थोडे टायम पयलें जेन्ना तेन्ना तें रिनोवेट केलें फीश मार्केटू, तेन्ना म्हणलें आपूण वेजिटेबल मार्केट बी तें रिनोवेट करतलो आनी आपूण सिंगापोरा भाशेन करतलो, सॉल्व करतलो. पूण खूंय करला तेगे? तेगे हें खूंय आहा? तेणें कांय केलें ना थिंगा आतां. एसजीपीडीएन सारकें कंट्रोल दवरचें, नाजाल्यार हें आमचें हांगा सिटीन जाता ते भाशेन ते मार्केट ते भाशेन फायनली टर्न जातलें. आनी सेकेंडली, चड इम्पॉर्टंट म्हणटा तें पयलीं वेरीफाय करपा जाय कोण ऑपरेट करता ते. भायल्या भायर सबलेट जावपा लागल्या, हेंवूय आमकां पळोवन येता. एसजीपीडीए चेअरमॅन म्हणटा, सगळें खंय बरें चल्लां, ताका नितळसाणीचो कसलोच प्रॉब्लम दिसना. ते सबलेट केले ती आमकां सगलो सगळे आमी हें केलो आहा. थिंगा पयलें कोणें सब हें केलो आहा ती आनी आमगे तें आजून हेजे तेजें आमगे डिस्कशन जालें ना. आमी हेजे मिटिंगे डिस्कशन करपा आहलें ते आनी तो क्लीन कोना मरो, आमकां लेट फोन येयलो. मागीर आमी अर्जंट कोणा एकल्या एपॉयंट केला, ताका हेजें करूंक लायलो आनी तें आतां क्लिनींग बरें चलता. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.